A huge crowd gathered at Sarda for Independence Day celebration organized by Murmagaon MLA Sankalp Amonkar. Taking a political swipe, Amonkar claimed Murmagaon had gained freedom from revenge politics after his election in 2022. He urged people not to be misled by political figures resurfacing ahead of elections. तुम्ही जो उल्लेख केलो जो हांव तुमकां म्हणटालो जसो आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें तशें मुरगांवा भितर 2022 लोकांक स्वतंत्र मेळ्ळें. जे पयलीं रिवेंज पॉलिटिक्स चलताले, लोकांची ट्रान्सफरी मारताले, लोकांची घरां आडोवन दवरताले, असले शूड पॉलिटिक्स चलताले ते सगळे आमी बंद केलेले आसा. एकामेका कडेन लोकां कडेन उलोवपाक मेळनासलें, भावा भितर फूट घातलेली, शेजारी भितर उलोवपाक मेळनासलें, ग्रुपिजम जालेले. हे सगळे गेल्या 4-4.5 वर्सांक आमी बंद केलेले आसा. आयज लोकांक मुरगांवच्या लोकांक पूर्ण स्वतंत्र मेळ्ळो आसा, फ्रिडम मेळ्ळो आसा. कितें लोक एकामेका कडेन बिंदास उलयता. लोकांचो एकट्याचो अजून पर्यंत सुद्दां ट्रान्सफर म्हणटा ती जाल्लेली ना. लोकांची घरां म्हणटा ती कोणाची धाडिल्लेली ना. सगळे जण आपले शेजारीक सांबाळून ही घरां बांदपाक लागलेले आसा. सो ही रिवेंज पॉलिटिक्स म्हणटा ती टोटल बंद जालेली आसा. आतां इलेक्शन लागीं पावलेलें आसा. सर अळमी सारके झोपी गेलेल्या जागा हे चालूच आसतले, हे जायत आसा. सो तेच हांव आमच्या लोकांक सांगतालो तांकां बळी पडनाका म्हणून. लोक हांगा 4.5 वर्सां जाले न्हिदून आसलेले. हांवें 2008 जेन्ना हांवें म्हाजो मुरगांवा भितर जेन्ना एंट्री केली आनी मुरगांवान जे कार्य करपाक लागलो, काम करपाक लागलो, 2008 ते 2022 जेन्ना हांव आमदार नासलो तेन्नाच्यान हांवें हल्लो, 2012 हल्लो, 2017 हल्लो, तरी पासून केन्ना कार्य म्हणटा तें बंद दवरूंक ना, चालूच दवरलें. ते मागीर आमचे काळधन्य जावं वाडटाले जे आमी लोकांक लागून चवथीच्या निमतान, मागीर आमचो हळदी कुकूम जावं, आमचो वुमन्स डे सेलिब्रेशन, हे आमचें चालूच दवरलें. 2022 जायसर हल्ल्या उपरांत सुद्दां हे कार्य केन्ना स्टॉप करूना. कोविडाच्या टायमाचेर जे कांय पोजिशन नासतना सुद्दां लोकांक लागून वावर केलेलो आसा ते लोक आयज पर्यंत म्हाजो उगडास करता. कोविडाक लागून जो हांव वावर केलेलो, लोकांक जी मदत जाय आसली ती मदत केलेली. आयज 2022 जेन्ना लोक हल्ले जाल्यार 4.5 वर्सां घरांत लिपोवन रावले. आतां भायर सरला, आतां आयकपाक येयला कितें धान्य वांटपाक भोंवपाचो आसा म्हणून चवथीच्या निमतान. सो लास्ट वर्स न्हू इलेक्शनाच्या पयलीं, सो हे निमतान तो लोकांच्या फुड्यान वयपाचो आसा अशें आयकपाक येयलेलें आसा. सो ही अळमी आतां भायर सरपाक लागलेली आसा, झोपी गेलेला जागे जावपाक लागले आसा. लोक हे पळयता, जनता आमची सगळे जाण पळयता. लोक पिशेन ना, लोक आपले पूर्ण तांकां उत्तर दितले. आनी जे हिसपान आयज लोकांचो जो साथ म्हाका मेळपाक लागलेलो आसा, म्हाका पूर्ण खात्री आसा लोकांचो आशिर्वाद सदांच म्हाजेर ते दवरतले. आनी परत मुरगांवा भितर जे पयलींचे भाशेन जे हुकुमशाही चलताले ते बंद करतले. आनी जी स्वतंत्र तांकां मेळयली 2022 हे फुडें अशेंच स्वतंत्र हो मुरगांव दवरतलो.